22 चला रे बरं सीएम सर एक व्हिडिओ गेटिंग वायरल अबाउट दॅट तुम्ही नॅशनल एंथम रिस्पेक्ट करिना आणि डायरेक्टली गजाल क्लियर करता जो कोणी व्हायरल केला पयलीं तो चुकीचो आसा. नॅशनल एंथम सोंपासर जाय जाल्यार त्या गोमंतकाचो तो प्रायवेट प्रोग्राम थंयच्यानी म्हाका तें आपयलो. नॅशनल एंथम सोंपल्या उपरांतूच हांव थंयच्यान भायर सरला आनी ताच्या उपरांत म्हज्या गाडयेन बसला. म्हाका नेशन फर्स्ट जे मूर्ख जे कोण अशा पद्दतीन व्हायरल करता पळय तेंच्यांनी तें पळोवपाची तरी गरज आसा. चुकीचो अर्थ लोकांक लावन लोकांक म्हणपाचें न्ही त्या फरवराक संवय जाल्ली आसा आनी क्लियर म्हण आसा. आनी नॅशनल एंथम आसतना चलत वता हांव मूर्ख न्ही तेंय सांगता हांवें नॅशनल एंथम सोंपल्या उपरांत थंयच्यान हांव गेला आनी त्या कार्यक्रमाक सरकाराचो आनी त्या भुतानीचो कोणाचो तो कसलोच संबंद ना. परत कहता इट इज अ प्रायवेट प्रोग्राम. कोणी कितें घेतला हांव डायरेक्ट लास्ट वेळार कित्या कार्यक्रमाक गॅस्ट म्हणून येयना हे रावूंक शकना म्हणून त्या कार्यक्रमाक गेल्लो. आमी सरकारांच्या कसलाच देपेचावन येयना. दुसरी गजाल कोण तरी तो फोटो एक भायर म्हाका केन्ना तरी एका वर्सा पयलीं मेळून गेल्लो तो काल मेळून गेलो म्हणून सांगता. म्हाका अशें कोण कोण मेळून वताच आसता आनी खंयचेंच परमिशन आनी कितें हें म्हाज्या ऑफिसा कडेन येवंक ना. कोणी परमिशनां दिल्या पळय न्हू रे केन्ना कन्वर्जनां केल्या आनी कसलें लायसन कोणी दिलां खंयच्या प्रोजेक्टाचें तें सोदा तुमी तुमकांय कळटलें. आनी तेच्या खातीर कोण म्हाका जर आसत जाल्यार हांव फोटो मारचो नासलो म्हाका लिपोवपाचें आसत जाल्यार ते कदाचित लिपयता आसतलें. त्या खातीर म्हाजो आनी त्या भुतानीचो कसलोच संबंद ना. त्या खातीर नाका जाल्लें जें सांगता पळय न्ही कोण हें आनी कितें तांची पयलीं हिस्ट्री काडून पळोवची सगळ्यांची उलयता तितक्यांची आनी कोण कोण खंय आसा तें क्लियर कळटलें. त्या खातीर खंयचो प्रोजेक्ट आतां स्टेटीन येयल्लो खंयचो प्रोजेक्ट जर आसत ताका आमी ऑफिशियली दिता आसत जाल्यार ती गजाल वेगळी आशिल्ली म्हणून कदाचित. बट म्हाजें स्पश्ट मत आसा त्या भुतानीचो आनी म्हाजो कसलोच आनी म्हाज्या डायरेक्ट ऑफिसांतल्यान किंवा बाबा हांवें सायनीन कसलें परमिशन दिलें म्हाज्या कडल्यान फायल केली क्लियर जावन अशें आजून पर्यंत तरी ना. त्या खातीर म्हाजो कसलोच संबंद ना. एज अ चीफ मिनिस्टर एज अ होल बाकीच्या डिपार्टमेंटांतल्यान कितें जालां त्या खातीर कशें आसा आतां फाटल्या सरकारान केल्लें तें हांवें ना म्हणूंक शकना बीग अ चीफ मिनिस्टर म्हणून कदाचित जबाबदार आसतलो. बट म्हाजो डायरेक्टली म्हाज्या डिपार्टमेंटाशी संबंद ना. म्हणजे तूं पळयशीत आसत जाल्यार तें लँड कन्वर्जन कन्स्ट्रक्शन लायसन बाकीचे सगळे जे कितें लागता CRZ हे ते काडून पळयात म्हणजे तुमकां कळटलें केन्नाच्यान प्रोजेक्ट आनी प्रोसेस सुरवात जाला आनी केन्ना जाला पळय न्ही तेज्या उपरांत सगळें उघड जातलें. चुकीचें आसत जाल्यार तुमी रिवोक करपाक रेडी आसतले. पळय वॉट एवर द थिंग ताका प्रोसेस आसा दॅट प्रोसेस वील फॉलो. ओके सर गव्हर्मेंट ऑफिसीस स्वच्छताचें मातशें एक तुमी सांगा सर. जालें सांगलें मरे हेच ऑफिस हांगा सर खूब डटी आसा सर. गव्हर्मेंट ऑफिसी त्या खातीर सांगला 17 तारखेच्यान 2 तारखेपर्यंत सगळीं ऑफिसां जी आहा पळय न्ही ती निवळ जावपाक सुरवात करता. सर हेच ऑफिस. थँक्यू.